माझ्यावर उपस्थित दयानंद बाब सोपटे, दयानंद आमचे कारवडकर आणि तुम्ही सगळे पत्रकार, तुमचे सगळ्यांच्या आजच्या पत्रकार परिषदेत स्वागत करतो. आजची पत्रकार परिषद जी गुड्स अँड सर्व्हिस टॅक्स जे नेक्स्ट जनरेशन GST रिफॉर्म्स जे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचे जे केंद्र सरकार आसा तांच्यांनी जे नवीन रिफॉर्म्स केल्ले आसा आनी तेचें इम्प्लिमेंटेशन हे 22 सप्टेंबरच्यान जातले आनी त्यामुळे ते सगळ्या पर्यंत पावचे म्हणून आज ही पत्रकार परिषद आमी हांगा घेता. आज जसे 3 वेगवेगळे दीस आसात. आज टिचर्स डे आसा आनी त्यावेळेस सगळ्या टिचरांचे हांव हार्दिक तांकां शुभेच्छा दिता. आज ओणम फेस्टिवल म्हणजे केरळाचे आमचे भाव जे आसात ते मोठ्या प्रमाणात आपापल्या भागा भितर ओणम फेस्टिवल जशें आमी चवथ मनयतात तशें ओणम फेस्टिवल हे सेलिब्रेशन ऑफ पीस हे फेस्टिवलाच्यो हांव केरळ सगळ्या देशवासियांक शुभेच्छा दिता. आनी मुसलमान भावांचे आज ईद मिलाद तेच्योय सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. जशें आतांच दयानंद बाब सोपटेन सांगलें की काल मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन GSTच्या नवीन रिफॉर्म्स जे केल्ले आसा त्या संदर्भातली माहिती दिल्ली आसा. हांव तेंचें अभिनंदन करता कारण डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे माननीय मुख्यमंत्री GSTची जी टीम आसा ऑल इंडियाची अंडर द लिडरशीप ऑफ निर्मला सीतारामनजी ते तेचे भाग आसात आनी ते ह्या GSTच्या बैठकीक दिल्ली गेल्ले आनी काल पयर दिल्लीच्यान येतकच काल तांच्यांनी प्रेसाक ब्रिफींगूय केल्लें आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की नरेंद्र मोदीचें सरकार केंद्राक 2014 आयलें आनी तेन्ना पासून खऱ्या अर्थान हे रिफॉर्म्स जे आसात हे बदलपाचें काम सुरू जालें आनी पयल्या वेळाचेर म्हणजे GST लागच्या पयलीं ह्या देशा भितर अप टू 2014 म्हणजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें सरकार येवच्या पयलीं सादारण 17 टॅक्स वेगवेगळे टॅक्सीस ह्या देशा भितर आशिल्ले. ताचे भितर आमी पळयतात व्हॅल्यू वॅट म्हणून आसताले, सेंट्रल टॅक्स, लक्झरी टॅक्स, एंटरटेनमेंट टॅक्स, एंट्री टॅक्स, ऑक्ट्राय, परचेज टॅक्स, टॅक्सीस ऑन एडवर्टिजमेंट, टॅक्सीस ऑन लॉटरीज, बॅटिंग अँड गॅमलिंग, त्याच्या भायर सेंट्रल एक्सायज ड्युटी, सर्व्हिस टॅक्स, एडिशनल एक्सायज ड्युटी, स्पेशल एडिशनल ड्युटी फॉर कस्टम, सेस असे वेगवेगळे टॅक्सीस ऑल इंडिया स्टेटी भितरूय आशिल्ल्यो आनी त्यामुळे त्याची बरीचशी अडचण ही एखादो बिझनसमॅन ताका आसाच. वेगवेगळी त्यांची फायलिंग जी करपाक जाय रिटर्नां ताकाय तांकां भरपूर त्रास जातालो आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीचे केंद्राक जेन्ना सरकार आयलें त्या वेळाचेर सरकारान ठरयलें की सुरवात त्याची आमचे अटल बिहारी वाजपेयीचें सरकार जेन्ना पयल्या वेळार केंद्राक आयलें तेन्ना सुरवात केली पण मध्यंतरीच्या काळा नंतर काँग्रेस बाकीचे सरकारां येवन गेली म्हणजे ते कांय करपाक शकले ना. पण भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचेर 122वें कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट केलें. म्हणजे तुम्ही जर पळयलें हे काँग्रेसचे नेते जे आसात ते केवळ कॉन्स्टिट्युशन बॉल्सान घेवन फिरतात, दाखयतात पण कांय करना. त्याचो बदल जो आसा एखादो कितें बदल करपाक जाय जाल्यार स्वार्थाक लागून बदल करतात, देशवासियांक लागून ताच्या भितर कांय करना. पण भारतीय जनता पार्टीन जे बदल केले घटने भितर ते बदल ह्या देशाच्या लोकांक लागून केल्ले आसा. त्याचोच एक भाग म्हणून हे 122वें कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस केलें 2014 आनी लोकसभे भितर ते पासूय केलें. 2016 कारण एखादो कायदो करतलो जाल्यार दोन्ही हावजान तो पास जावचो पडटा आनी त्यामुळे 2016 राज्यसभे भितर ते अमेंडमेंट पास केलें आनी 1 जुलय 2017 देशा भितर रातची मिडनायट हे इम्प्लिमेंट करपाचें काम केलें आनी बरोबर आतां 8 वर्सां ह्या 1 तारखेर ह्या GST रिफॉर्म्स जे बदलले ताका जाल्ले आसा. आनी ते जर आमी एकूण पळयलें आसत जाल्यार आज एकूण हाचो फायदो जो आसा तो कशा पद्दतीन फायदो देशवासियांक आसत, बारीक बिझनसमॅन आसा तांकां जायत आसा. आनी म्हणून टॅक्स पेयर जे आशिल्ले म्हणजे वेगवेगळे बऱ्याच जाणांक दिसता की टॅक्स फारीक करूं जाय पण जे टॅक्स फारीक करच्या पयलीं जे वेगवेगळे हे जे असतात फायलींग नॉमिनेशन ते लायसन काडप हेका ज्यो कटकटी असतात ताका लागून बरेच जाण फुडें इम्प्लिमेंट करपाक आपल्याक ते हेचें त्याच्या भितर रजिस्ट्रेशन करपाक बरेच जाण फुडें येनात. पण ज्या वेळाचेर एखादी सुटसुटीतपणां जर केली आसत जाल्यार देशा भितर लोकूय जे आसात, बिझनसमॅन आसात, MSME वाले आसात, हे बारीक सुद्दां जे सगळे बिझनसमॅन आसात तांकां दिसता की म्हजो धंदो हांवें लिगलायज करूं जाय, रजिस्टर करूं जाय
आनी म्हणून 2014 पयलीं जर आमी पळयलें आसत जाल्यार ह्या देशा भितर 2017 इम्प्लिमेंट जालें. सो बिफोर 2017 ह्या देशा भितर 66.5 lakhs लोक हे रजिस्टर्ड आशिल्ले ह्या हाच्या भितर टॅक्साच्या हातून. पण आज जर आमी पळयलें आसत 2025चो जर विचार केलो जाल्यार 1,51,00,000 लोक 1.51 करोड हे टॅक्स पेयर ह्या रिजिमान आयिल्ले आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट डबल लोकांनी ठरयलें की आमी एक टॅक्स जाल्लो आसा. म्हणजे आज नवीन एक वातावरण जाल्लें आसा, नवीन रजिस्ट्रेशन करपाक बरें आसा, कटकटी चड ना. हें जेन्ना लोकांच्या लक्षांत आयलें त्या वेळाचेर ताचो आंकडो जो आसा तो टॅक्स पेयरांचो आंकडो डबल जालो 1.51 करोड जाल्लो आसा. रिवेन्यू ग्रोथ जर आमी पळयलो आसत जाल्यार 22.8 लॅक्स हें रिवेन्यू कलेक्शन हें आतां जावपाक लागिल्लें आसा. आनी एवरेज मंथली रिवेन्यू जो आसा तो 2.4 लाख कोटी पर म्हयना. हेच्या पयलीं जें आशिल्लें तें 82,000. कारण बदल GST जे हाडटकच लोकांनी रजिस्ट्रेशन केलें. खूब लोकांक दिसलें की आमी टॅक्स फारीक करूं जाय आनी त्यामुळे हे सगळे जाण त्या हाच्या भितर आयले आनी रिवेन्यू जो आसा तो सरकाराचो रिवेन्यू बऱ्या तरेन वाडपाक लागिल्लो आसा. मोर दॅन डबल 18% रिवेन्यू वाडलो. आनी त्यामुळे हाच्या भितर एक स्ट्रॉंग इकॉनॉमी जी आसा ही आमच्या देशाची बऱ्या तरेन इकॉनॉमी जाली. आनी आज आमी जर पळयलें आसत हाच्या पयलीं जे बऱ्याच जाणांक एखादें जर हें करतलो आसत जाल्यार बरेच जाण कटकट म्हणजे धंद्याक म्हाका बिझनस स्टार्ट करूं जाय पण म्हाका तें रजिस्ट्रेशन घेवपाक नाका, म्हाका इलिगल करपाक जाय, ही जी मेंटॅलिटी आशिल्ली ती पॉझिटिव्ह मेंटॅलिटी आज देशांतल्या सगळ्या धंद्याकारांनी फुडें हाडपाक लागिल्ली आसा. आनी त्यामुळे फक्त वॅट जें आसा म्हणजे इम्पोर्ट जर आमी कितें करतले आसत जाल्यारच कस्टम ड्युटी एक उरल्या. आनी पेट्रोल आनी लिकर जें आसा ताका लागून जें वॅट हें जर सोडलें आसत जाल्यार बाकी सगळे जे हे आसात हे सगळे एका GST गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स आनी जे नरेंद्र मोदीचें जें विजन आशिल्लें की वन नेशन वन टॅक्स हें खऱ्या अर्थान आज सक्सेसफूल जालें म्हणपाक आमकां हरकत ना. आनी हें सगळें करता आसतना तांच्यांनी ठरयलें की सिम्प्लिफायड करूं जाय, बारीक मनशाक त्रास जावपाक जायना. आमी जर म्हणटा आसत की आज आमी देश आमचो फुडें वता, देश आमी 2047 नंबर 1 जातलो ते जगांतली. आनी त्या वेळाचेर हे रिफॉर्म्स जे आसात त्या रिफॉर्म्सा भितर सुद्दां बदल करपाक जाय. बारीक मनशाक कटकट जावं जायना अशा तरेचे नवीन नवीन कायदे ह्या सरकारान हाडपाचो सदरीत प्रयत्न केल्लो आसा. इज ऑफ लिव्हिंग सिटिजनांक कटकट आसूं जायना. सादेपणां जी आसात सिंपल हातूंतल्यान कमीत कमी प्रोसिजरल एक्टिविटी करून ताका त्याच्या भितर इनवॉल्व जावपाक मेळूं जाय अशा पद्दतीचे कायदे तांच्यांनी हाडले. आनी ताका लागून MSME सेक्टर जो आसा, स्मॉल जे बिझनसमॅन आसात तांकांय ताचो फायदो जालो. आनी एक खऱ्या अर्थान 8 वर्सां नंतर जर आमी विचार केलो जाल्यार आमी पळयतात की सुरवातीक एखादी जेन्ना नवीन इम्प्लिमेंट आमी करतात तेन्ना खूब जाणांक दिसता की भरपूर त्रास जातले काय कितें. साहजीक आसा, भंय आसता, कितें तें कळना. पण 8 वर्सां नंतर ज्या तरेचो बदल आमी पळयलो, सुरवातीक भरपूर तेजे हें आसले 5% आसताले, 12%, 18%, 28%, 40%. आनी त्या वेळार सरकारान ठरयलें की हें सगळें अलग वेगवेगळें जें आसा हें भितर एक 2 टप्प्यार हाडूं जाय. आनी म्हणून तांच्यान ठरयलें 5% आनी 18%. एक्सेप्शनल एक 28% आनी 40% एक थोडे उरल्या. पण बाकी जे आसा हे सगळे एका हाचेर हाडिल्ले आसात जेणे करून सिम्प्लिफायड प्रोसिजर भरपाकूय तो GST इजी पडूं जाय. आनी फायलींग ऑफ तेजे जे हे जे आसतात एवरी इयर ताका जे फायल करूं जाय ते फायलिंगूय ताका त्रास जावं जायना हें तांच्यांनी पळयल्लें आसा. आनी म्हणून आज आमी जर पळयलें आसत जाल्यार फायल करतकच एखादें जे रिफंड जें आसा ते रिफंड ताका इजी मेळपाक जाय म्हणून एक वेगळें प्रोसिजर तांच्यांनी केलें. स्टेबल टॅक्स एनवायरमेंट एक बऱ्या तरेचें वातावरण देशभरा भितर टॅक्साच्या संदर्भात एक फिलींग निर्माण केलें, पॉझिटिव्ह निर्माण केलें फिलींग की येस आमी जर टॅक्स हे जर भरलें आसत जाल्यार ताचो म्हाकाय फायदो मेळटलो आनी सरकाराकूय फायदो मेळटलो. अशा पद्दतीचें पॉझिटिव्ह मायंड सेट करपाचें गेल्या 8 वर्साच्या कालावधी भितर ह्या सरकारान केल्लें आसा. आनी हें करता आसतना त्यांनी जशें हांवें सांगलें की ओन्ली 2 रेट्स 5% अँड 18%. स्पेशल थोडे जे आसात ते हातून एक 40%. एक्झाम्पल आमी गोंयांत म्हणलें जाल्यार कॅसिनो 40%. ते बारीक मनशाचो संबंद येना. पण बारीक मनशाचो जो संबंद येता त्या भागा भितर बऱ्याच तरेचे कमीत कमी कशें टॅक्स करप फारीक करप अशा पद्दतीचें तांच्यांनी केल्लें आसा. आनी म्हणून आज आमी पळयतात बऱ्याच भागा भितर तांच्यांनी हे जे टॅक्स जो आशिल्लो तो 0% केल्लो आसा. म्हणजे उदाहरण जर सांगलें खावपाचे जे वस्तू आसा त्या वस्तूंचेर पनीर आसतलें किंवा दूध आसतलें, पराठा आसतले
हेचेर 18%चे हें आशिल्लें GST, दुधाचेर 5% आशिल्लो, हो 0% केला. म्हणजे आज त्या बाजारा भितर गूळ हें जें आसा तेजो प्रायस जो आसा तो प्रायस आतां आज कमी जातलो. त्याच्या भितर आमी पळयलें कॉर्नफ्लोर, बरेचशे हे आसात खावपाचे वस्तू, हे सगळे ताणें कमी केले. आनी जे 28% म्हणजे आज हांव खंय तरी एका हेचेर वाचतालो व्हॉट्सॅपाचेर की बारीक गाडयांक जो रेट देंवयलो आनी व्हडल्यांचो तोच दवरलो. तेचो हेतू इतलोच आसा की बारीक मनीस जो आसा ह्या मनशाक ताचो फायदो जावं जाय. आनी त्यामुळे एखाद्यान समजा मोटरसायकल घेवं जाय त्याने 28% टॅक्स फारीक करचो पडटालो, सगळी GST. आज तो 18%ार हाडला. म्हणजे 1 लाखाची जर गाडी घेतली आसत जाल्यार ताका 10,000 रुपया ताजेर रिबेट मेळटली, कारण अदरवायज ही हॅज टू पे 28%. आतां तो 18%चेर फारीक करतलो. आनी त्यामुळे बारीक मनशाक ताचो फायदो कसो जातलो, कॉमन मनीस तातूंतल्यान सवाय कशें ताका मेळटले, खावपाचे वस्तू आसा ते कमी कशे जातले रेटीन, हें तेंच्यांनी तातूंत पळयलें. त्याच प्रमाण एज्युकेशनलाच्या संदर्भात सुद्दां पयलीं म्हणटाले नोटबुकाचेर 12% टॅक्स आशिल्लो GST. इरेजर रबर जो आसा तेचेर 12% 5% आसलो, आज तो 0% केला. नोटबुकाक GST ना, तो 0% केला. टॅक्स बुक जे आसा तेचेर 12% आसलो, आज तो 0% केल्लो आसा. मॅप्स म्हणजे भुरग्यांक शिकपाक जे मॅप्स लागतात तो आसत, पेन्सिली आसत, शार्पनर आसत, ह्या सगळ्यांचो रेट जो आसा तो 12% वयल्यान आज 0% केला. म्हणजे ताका टॅक्स ना. म्हणजे एखादी वस्तू 100 रुपयाची जर आसत जाल्यार आज ती वस्तू 88 रुपयाची, म्हणजे 12 रुपया तातूंतल्यान कमी जाल्ले आसा. आनी त्यामुळे ताचो डायरेक्ट जो हें आसा हो त्या मनशाक फायदो जाला. बरेचशे जे मेडिसीन आसा, म्हणजे आमी वेगवेगळे हाचो कॅन्सर आसत किंवा बाकीचे जे मेडिसीन आसा जाका लागणारे वखदां जीं आसा त्या वखदाचेर 5 to 12% टॅक्स आशिल्लो GST. आज तो 0% केल्लो आसा. त्यामुळे वखदां मार्केटा भितर कमी जावपाक जाय. लोकांक जे एखाद्याक समजा जर हायफाय जर कितें खावपाक जाय आसत जाल्यार तो रेट जो आसा त्या रेटी भितर ताणें बदल केलो करूं ना. तो तसो ताणें 12% वयल्यान 5%चेर हाडला. म्हणजे पेस्ट्री प्रॉडक्ट, केक्स आसताले तेचेर जो 12% टॅक्स दिवचो पडटालो, 18% टॅक्स दिताले, केक, बिस्कीट, जॅम, तो आज 5%ार हाडला. पण ताका सुद्दां खंय तरी रिलीफ दिल्ली आसा. म्हणजे 100 रुपयाची वस्त 18 रुपया एक्स्ट्रा दिवची पडटाली, ती आज 5 रुपया ताका एक्स्ट्रा दिवचे पडटा. 100 रुपयाचेर 105 जातले, अदरवायज 118 रुपया जातले. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या मनशांक कशा पद्दतीन आमी फायदो करपाक शकतले, अशा तरेचो बरो रिफॉर्म जो आसा नेक्स्ट जनरेशन GST रिफॉर्म, जेचें तांचें म्हणणें आसा की आत्मनिर्भर भारत हें आमी 2047 आमकां जगांतली नंबर 1 ताकद जावं जाय. जाल्यार अशा वेळाचेर आमकां सगळ्या मनीस जे आसा त्या देशा भितर ताका कशा पद्दतीन फायदो जातलो, ह्या देशांतले धंदे आमी कशे वाडोवपाक शकतले, अशा पद्दतीचें तांच्यांनी रिविजन जें आसा हें अंडर द लिडरशीप ऑफ आमची निर्मला सीतारामनजी, जी आमची फायनान्स मिनिस्टर आसा तिच्या लिडरशिपीचेर, आनी नरेंद्र मोदीजी आमचे प्रधानमंत्री हांच्या मार्गदर्शनाचेर एक बऱ्या तरेचे रिफॉर्म्स हाडपाचो तांच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा. आनी हें करतकच इजी फास्ट टायम आमी जशें म्हणटा इज ऑफ लिवींग बिजनस, जेणे करून आमकां पीक पयशे जे आमी भरतात ते बऱ्यांदा रिफंड मेळूं जाय, जाल्यार ते रिफंड मेळपाक कटकटी आसूं जायना. कमीत कमी कॉम्प्लायन्स जे आसात ते करप हे तांच्यांनी दवरल्या. आनी तेच्या बरोबर फार्मर्स, कारण आमी पळयतात की फार्मर जे आसात त्या फार्मरांक सुद्दां ताचो बेनिफीट मेळूं जाय. म्हणून ट्रॅक्टराचो जो रेट आशिल्लो GST तो रेट देंवयल्लो आसा. टायर जे लागणारे आसात ट्रॅक्टराक त्याचो रेट तांच्यांनी देंवयलो. मशिनरी आज आमी पळयतात की हायली इक्विप्ड अशी टॅक्नॉलॉजी इरिगेशनाच्या आयिल्ली आसा. आनी त्यामुळे ताका लागणारे जे जे गोश्टी आसा ते कशे कमी जातले हें तांच्यांनी ह्या GST रिफॉर्मा भितर केल्लें आसा. टॅक्सायल इंडस्ट्रीच्या हातूंत जर केलें आसत जाल्यार ज्या वेळाचेर एखादो प्रॉडक्ट आमी एक्सपोर्ट करतात त्या वेळार तांकां सुद्दां कशा पद्दतीन रिलीफ मेळटली एक्सपोर्टाक. आनी तांकां जें एक्सपोर्ट करपाक जें लागणारें हें जें आसा रॉ मटेरियल तेचेर कमीत कमी टॅक्स कसो लागतलो ही सुद्दां काळजी तांच्यांनी घेतिल्ली आसा. हेल्थ कॅराच्या संदर्भात जशें आतां हांवें सांगलें मेडिसीन आसत, डायग्नोस्टीक डिवायस आसत, हाचेर सुद्दां टॅक्स GST टॅक्स जो आसा तो कमी करपाचें काम तांच्यांनी केलें. तांच्यांनी इन्सेंटीव आनी हे जे आसात GST सपोर्ट मिशन इन्शुरन्स फॉर ऑल टू बाय 2047 खूब जाणांचें म्हणणें आशिल्लें की मेडिक्लेमांक सरकार GST 18% लागता. आमी जर एखादी इन्शुरन्स पॉलिसी जेन्ना आमी फारीक करपाक वयताले तेन्ना म्हाका जर प्रिमियम जर म्हजो 1000 रुपया आसत जाल्यार म्हाका तेजेर 180 रुपीज एक्स्ट्रा फारीक करचे पडटले, कारण 18% तेजेर GST आशिल्लो.
आज तो GST नील केला. म्हणजे मेडिकल फॅसिलिटी असे मेडिक्लेम जर पॉलिसी घेतले आसत जाल्यार ताका GST लागना, तो नील केला. लायफ इन्शुरन्साक जर पयशे भरतलो जाल्यार तो इन्शुरन्स नील केल्लो आसा. व्हेहिकलाचो इन्शुरन्स भरतलो आसत जाल्यार तो त्याचो GST तो कमी केल्लो आसा.